माझ्या कविताचे नाव पोणोस पिकला. बरे येणार जामनेसा सेलिन रेगो. पोणोस पिकला, पोणोस पिकला, मटवंत भोंगती पुशिया, अंतर सांभाळ्या घरे कविया. हितलांतल्या रुकार वोटलो पोणोस पिकला, हितलांतल्या रुकार वोटलो पोणोस पिकला. सगळ्यांनीतल्यान भारीस पोर मोड उठला. कावळ्यान बोनसावन एक बुरा कडला, कावळ्यान बोनसावन एक बुरा कडला. कुयतो घेऊन बाप्पू रुखाक सडला, कुयतो घेऊन बाप्पू रुखाक सडला. पोणोस कातरलो पोळे मुळान पडला, पोणोस कातरलो पोळे मुळान पडला. पोणोस उकलन अळे सोप्यार दवरलो, माईन आदाळ्यार बसून आड कातरलो, माईन आदाळ्यार बसून आड कातरलो. तेल लावन कात्यान पांक पुसलो, शेडां कातरन आमकां सर्वांक वांटलो, शेडां कातरन आमकां सर्वांक वांटलो. सारकंड तोडप्यान दवरन गोरवांक खवयलो, सारकंड तोडप्यान दवरन गोरवांक खवयलो. पोणोस पिकला, मटवान भोंगती पुशिया, अंतर सांभाळ्या घरे कविया. घरे केले पोट भरले, घरे केले पोट भरले, अर्धो पोणोस उरलो. कितें करियेत चिंत आसतना एक उपाय झळकलो. गोड नारळ घरे बरसून वाणार तांदूळ वाटलो, कोल्यांनी पीठ पतलावन पातोळ्यो उकडल्यो, कायलीन तेल ओतून गरयो भाजून काडल्यो. पोणोस पिकला, मटवान भोंगती पुशिया, अंतर सांभाळ्या घरे कविया. घर बांदड्यांतल्या भुरग्यानो वेगी वेगी या, इडियो गरयो पातोळ्यो आळास खवया. पिझ्झा बर्गर जंक फूड खावचें रावया, इडियो गरयो पातोळ्यो आळास खवया. पिझ्झा बर्गर जंक फूड खावचें रावया. पोणोस पिकला, मटवान भोंगती पुशिया.